हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव बरें. हांव आयज चिकन कोता 65 आनी पुलाव कोता ते कडेन. ओके, आयज हांव पुलाव होण मारून रेडी केला. तितून हांव तेल घाता. तेल घालून दोन हांवें तिकी घेयलाय, 2 तिके कुडके घेयलाय आनी 6 हांवें कालाफूर घेयले. ओके, ते हांव तेलां हाकोता. आता हांव पियाव घात तितून. तो पियाव मातशें भाजून तशें तितून हांव टमाटो आनी कॅप्सिकम घायला तें घातलें. आनी तुमगेलो पियाव भाजत येयला तितून हांव 1 चिली घायल्या आनी टमाटो आनी थोडे कॅप्सिकम घायले. ओत कॅप्सिकम घायला आनी 1 टमाटो घायला. मुगेलें फोण भाजोलें. आतां हांव तितून पुलावा उदक घाता आनी तो 1 बोल घेयल्लो, 1 बोल उदक आनी 1 हाफ घाता. हांवें बासमती तांदूळ घेयले आनी मातशें फुगोवंक घालून दवरले 15 मिनट. थोडी फुगोवंक घातले. ताका लागून 1 आनी हाफ हांव तो बोल उदक घाता आनी तें केटलान तापय घाललेली शिजोवन. ओके, आनी आतां हांवें 7 मॅगी घेयले. ते मॅगी घाता आनी मागीर तांदूळ घातले. मातशें बॉयल जावपाक दवरता उदक. आनी हांव तितून व्हड्डी पीठ बी तशें करून कांय घायना. हांव वेज मॅगीचे कलर येता आनी हांव व्हड्डी पीठ हितून घायना पुलावा. ओके, आतां मातशें बॉयल येयलें तशें हांव तांदूळ घातलें. मागीर उदक बॉयल जालें आतां हांव तांदूळ घाता. ओके, आनी तें फुगोवन मातशें हें जालें, चड जालें तांदूळ. हांवें फुगोवंक घातले तेजे आनी आतां हें उदक निसतन घेयलें तेजें. सो हांव सगळें घाता. आनी मॅगी हांवें तूं मॅगी घायले. जायत जाण म्हणटाय आंटी तूं मॅगी यूज कोता म्हूण. ती मॅगी घायनासतना आमगे गोंयकारांगे पुलाव म्हणटा तो जायना आनी ती आमकां संवय जाल्या मॅगी घालपाची. ओके, ताका लागून हांव ती मॅगी घाताय. आतां हांव तितून बटर घाता. बटर घालूंक ना हांवें बटर घाता. सो इतलो घेयला ते मुगेलें हें जायत येयला पुलाव. आतां ताका हांव तव्याचेर दवरता. तितून थोडे हांव ग्रीन पीस घाता. उदक ड्राय जालें आनी एसकोन जालें तशें ड्राय जालें तशें हांव तवो घाता तोंडा. ते आतां ते ग्रीन पीस आतां घायले. ओके, आतां हांव ताका धाकण्या लायता. तव्याचेर दवरता. दाखयता मागीर तुजी 1 फातर दवरता. 5 मिनटां भितर जाता. तुमगे पुलाव जाता म्हळ्यार हांव चिकन मॅरिनेट कोता आनी हांवें घेयलां वीथ बोन्स आहलोलें चिकन घेयलां. ओके, आनी तेजें हांव 65 करून दाखयता. चिकन 65 ताका हांव थोडेंशें मीठ लायता कित्याक हांव एक चड लायना. हांव मसालो घेता तितून मीठ आसोता ऑलरेडी. ताका लागून हांवें थोडेंशें मीठ घेयलां आनी आलं लसणा पेस्ट घेयला स्पून भर, टेबल स्पून. ओके,
आतां हो मसाला यूज करता पकोडा करपाचो चिकन 65 ती हांव 2 टेबल स्पून घेता. जे 2 टेबल स्पून घेयले. तुमगे चिकन आहा त्या प्रमाणे ते हिसमरान तुम्ही ते घेवपाचो. आतां हे मैदा घेयला. मैदा घेयला धाकटे हे ते बॉल ते आसतली 3 स्पून आसतली टेबल स्पून ते मैदा आणि 3 स्पून हांवें हें घेयलां कॉर्नफ्लावर पावडर घेयला. हांवें आतां उदक घालून मिक्स करता. हे आतां मिक्स जालें. आतां हांव ते 15 मिनट दवरता आनी मागीर फ्राय करतलें. ओके. आनी गेलो चो पुलाव रेडी जालो. वेज पुलाव. ओके. आतां गेलें तेल तापलें. हांव पकोडा घाता. ओके. चिकन 65चे नेमके झाले टाका. ते मुगे पकोडा भाजून जाले हेचोय चिकन पकोडा. आतां ते टोस्ट करता तेके सॉस घाल. ओके. जशें तेल घेयलां हांवें ते पकोडा भाजलो तितलें तेल घेयलां कित्याक तेका फ्लेवर आहा तेजो तेलां गेलो आहा ताका लागून तें तेल यूज केलां फोड मारपाक. आनी आतां हांव तितून गार्लीक घातां लसूण घातां भाजून आनी करीपात दोनी टोस्ट करता भाजयता फोडून घालता. आतां तितून स्प्रिंग ऑनियन आनी एक चिली घेयल्या ती घाता. आनी इल्लेशें सॉल्ट घाता. थोडें सॉल्ट घेयलां. ते मातशें भाजून तरी हांव तितून सॉस घेयला 3 स्पून ते सॉस घालता आनी तेतून मागीर हांव हें रोस्ट करतलें चिकन. ते जालें जालो की हांव ते भाजून येयलो. आतां 3 टेबल स्पून हें सॉस घेयलां टोमॅटो सॉस केचप घेयलां ते हांव तितून घालता आनी थोडें उदक घातलें. आतां मुगे सॉस जालो रेडी जालो. आतां हांव तितून चिकन घालता. ओके. आनी मुगेलें हेंचें चिकन 65 रेडी जालें. ओके.
मुगे आता पुलाव आणि चिकन 65 रेडी झाले. तुम्ही बी मुगेली रेसिपी ट्राय कराय. बाय फ्रेंड. थँक्यू फ्रेंड.